to everyone. आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक 3 इश्यू काडटा. First, I will talk on a case which I have won in the High Court. And the High Court case जिखले म्हूण तेच पासत हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेयना. It is something relating to Aldona constituency and a matter which has been pending since 2012. ही केस ग्लेन तिकल्यान गायल्ली against Dayanand Narvekar in 2012, Oswald Cordero मोयड्याचो, निखिल चोडणकर फ्रॉम मोयरा, सतीश तो बाप्पा गोवेकर नाशनॉलाचो, सदानंद राऊल ऑल्सो फ्रॉम मोयरा, जेम्स क्वेलो आमचो कमारकाजानाचो, लेनी डिसोजा आमचो लिओनार्डो कमारकाजान, निकलस डायस निकलाव आहा, दिलीप आल्दोणकर हिंग आसा, रामा सातेलकर दिलीप इसिया, रामा सातेलकर, थॉमस लोबो, मायरा कुरेया, मेरियन डिसोजा आनी एकलो शांबा सातेलकर तो भायर पडलो. दीस वॉज केस अगेन्स्ट दॅम. केस गायल्ली 2012 इलेक्शना टायमार सांगपाक पयशे डिस्ट्रिब्यूट करताले म्हणून, आनी पयशे डिस्ट्रिब्यूट करून देखून हे गेल्ले भितर सगळे थिंगा आनी फ्लायींग स्क्वॉड आपयला आनी ती केस तेन्नासून चलताली. नार्वेकार मुज फुडें आयलो तेन्ना हांवें ताका सांगलें केस कांय ना हिंगा, आमच्यान भायर उडोवपा जाता. आनी फायनली हायकोर्टान गायली आनी हायकोर्टान सोमतें भायर उडयला. पूण एक हांव लोकांक सांगूं सोदतां की ही कंप्लेंट ग्लेन तिकल्यान गायल्ली. ग्लेन तिकलो थिंग नाशिल्लो आनी हायकोर्टान पासून नोट केला जजमेंटान दॅट द कंप्लेंट, हांव तुका दाखयतां, Para 16 वाजता. A first information report was lodged on 2nd March 2012, which was registered under crime number 50 of 2012 for the offences punishable under 143, 147, rioting and unlawful assembly, 504, 506, criminal intimidation and insult, read with 149 IPC. The complaint was lodged by Mr. Glenn Souza Tiklo on 1st March 2012. So, पळय तुमी, कंप्लेंट गायल्ले तेणें आनी कोर्टान म्हणलां दॅट ही वॉज नॉट इवन प्रेजंट ऑन द सायट. हांव कित्याक म्हणूं सोदतां, तेजें नांव कित्याक घेयलां, दाखोवपाक तुमकां असले लोक नासतना लोकांचे कंप्लेंट घातात. आमचे आंदोलनकाराचे, आमचे आल्दोना मतदारसंघाच्या लोकांचेर कंप्लेंट गायले, बोगस कंप्लेंट गायली आनी सांगपाक पयशे डिस्ट्रिब्युशन करपाक म्हण. हांवें कोर्टाक सांगलें पयशे दिवपाक वर्कराक कसलो प्रॉब्लम जाता, दिले जाल्यार इलेक्शन कमिशनाक दाखोवपा जाय आनी इलेक्शन कमिशना प्रमाणे MLAs इलेक्शनाक एक लिमीट आसा आनी पार्लिमेंट इलेक्शनाक दुसरो लिमीट आसता, अकावंट करूंक पडटा. पूण तूं तांकां कसलो रायट आशिल्लो भितर येवपाक आनी बोवाड करपाक आनी फ्लायींग स्क्वॉड आपयपाक. आयले ते आनी फ्लायींग स्क्वॉड आयले ते सांगले कांय मेळ्ळो ना आमकां, पयशेय मेळना आनी फकत वर्करांचे मदें तेंचे BJP वर्कर आनी काँग्रेस वर्करां मदीं झगडीं चलताली रागांनी. फिजिकल कांय फिस्ट जालें ना, आर्ग्युमेंट चलताले आनी ही केस फॉल्स केस लोकांची गायली ती. हायकोर्टान जजमेंट सामको दिलो showing that truth and justice prevails. Truth and justice can never be taken away, and we have succeeded in getting this entire process quashed. चिंत आतां 2012 केस गायल्ली ती आतां 2024 पावले, 12 वर्सां. केस फुडें गेली ना, थिंगा आशिल्ली आनी चार्ज फ्रेम केलो ते पासून हांवें चॅलेंज केल्ली हायकोर्टान. काल जजमेंट जाला, हांव सर्क्युलेट करता तुमकां की दाखयता की सगळे मुगे आर्ग्युमेंट कोर्टान एक्सेप्ट केला आनी केस सोमती भायर उडयल्या. This is the first thing I wanted to tell you, that this is a victory for our people. लोक कितलो सफर जालो, कितले कोर्टां वचोन, कितले वर्साक बेल बॉन्ड दिवन आनी हिंग वचोन सेशन कोर्टां वचोन परत वचोन कोवीड जाले मदें. And this is something I believe one should never file a false case. One should be very careful when you file case, especially when you are a politician, when you are there. I also say anek ek sangta
हे लोकांनी तिकल्याचेर कांय केलें ना. काँग्रेस सपोर्टर्स, BJP सपोर्टर्स, मुगे पासून कितले BJP ओपोनंट आसात, मुजे एगेन्स्ट वावरल्यात, तेंचेर केस घालिनाय, रिवेंज काडनाय. Because when you get elected, you are an MLA for the entire constituency. You don't become this ones and that ones. You have to work for the entire constituency. But if you are vindictive, if you are wicked, then this kind of things will happen. And the truth will be unmasked and it will be shown that justice has to prevail and you will be shown the due. This is the first one. The second issue which I want to take up is about the Aldona market. ग्लेन तिगल्यान एक स्टेटमेंट केल्लो. पयलो आर्लोन मार्केटाल उलयता आसतना एक सांगलोलो मुगे तोंड आसा तें इनोसंट फेस म्हूण, बट आय एम मिसलिडींग द पीपल. हांव कन्फ्यूज जालो फॉर हेम, बिकॉज आय जनरली डोंट गेट कन्फ्यूज, बट हेजेर हांव कन्फ्यूज जालो. कित्याक कन्फ्यूज जाला? कित्याक हांव नेणा केसो तोंड आसपाचें लोकांक. वॉट कायंड ऑफ अ फेस अ पर्सन शूड हॅव? हांव एक डायरेक्ट तेका सांगता, तूं तुज फुडें तुगे तोंडा फुडें एक आरसो घाल आनी तूं म्हाका सांग तूं केस दिसोता. ब्रोकर दिसोता, चोर दिसोता, लँड डिलर दिसोता, ओ गुंडा दिसोता, ओ कित दिसोता? हांव नेणा, म्हज्यान सांगूंक जायना. तूंच आन्सर दी. वॉट कायंड ऑफ अ फेस यू वॉन्ट? वॉट कायंड ऑफ फेस आर यू? प्लीज टेल अस, बिकॉज आय फील देर इज नथींग इन द फेस. As long as you do people's work and you win people's heart, what you look like or what you don't look like makes no difference. And that is one of the first things which I want that he should know. And being a two-time MLA, I think there should be a little kind of a level which I think that he should understand, appreciate and talk relevant things than irrelevant things. कित्याक असले गोश्ट काडूं सोदता जाल्यार म्हाका तेगे तोंडार दिसता को फ्रस्ट्रेटेड आसा म्हणून, आनी कांय म्हणूंक जायना म्हज्यानी. सो फ्रस्ट्रेशना प्रमाणे तो मागीर ही इज लुजींग हीज मेंटल बॅलन्स एंड ही इज मेकींग ऑल एक्युजेशन्स. म्हूण तो केसलो फटकेरो म्हूण हांव तुमकां दाखोवपा वयता. हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन गेल्लो आनी हांवें डॉक्युमेंट हाडले. डॉक्युमेंटा प्रमाणे दाखयतात ते 2016 पंचायतीन प्रपोजल घायल्लो आमच्या आल्दोना पंचायत मार्केटाचे कॉम्प्लेक्साचे आनी ते दीन दयाल करपा म्हण. ती गेली आनी तेजे ते 2016 तो म्हणटालो गव्हर्नर आशिल्लो. गव्हर्नर न्ही, तो आर्लेकार आशिल्लो, तो पंचायत राज मिनिस्टर आशिल्लो. आनी तेन्ना तेणें हें घायिल्लें थिंगा आनी थिंगा एक डिसिजन घेयल्लो. डेट ऑफ द डिसिजन 20th December 2016. फकत म्हणला, हांव तेंय वाचता तुमकां. स्क्रुटिनी एंड सँक्शनिंग committee also discussed the new proposals received for the following village panchayats. Projects were approved and given to GSIDC for execution. Aldona, repair, renovation and reconstruction market complex in survey number 2/1 in village panchayat Aldona, Bardes Taluka. File will be submitted to GSIDC. Inga in principle approval नाशिल्ले. हांव कित्याक सांगता इन प्रिंसिपल? कित्याक तेणें प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलें की 2 पाटी तेणें इन प्रिंसिपल अप्रुवल हाडलें म्हणून. देखून मुगे मनान एक दुबाव आशिल्लो, एक पाटी जाल्यार कित्याक दुसरी पाटी हाडूंक जाय. सो देखून हांव गेलो थिंगा डॉक्युमेंट्स काडपाक आनी दाखयता की फकत फॉवर्ड करपा फायल डिसिजन घेयल्ली म्हूण. हांव एक कॉपी तुमकां दितां, सर्क्युलेट करता. मागीर 2017 मोविन गुडिनो मिनिस्टर आसलो तेन्ना पयले पाटी इन प्रिंसिपल अप्रुवल दिल्ले आनी हो डिसिजन 1 December 2017. हांव ही कॉपी पासून तुमकां दिता. सो हे 2 डॉक्युमेंट पळोवन ही फायल क्लियर जावपाची. हांव GSIDC फुडें गेलो आनी GSIDC फुडें चॅक केला डॉक्युमेंट अंडर RTI. देखून टायम वयला, म्हाका टायम गेला, पयशे बोलले आनी मागीर डॉक्युमेंट आयले म्हूण देखून ते टायम गेलो. देखून टायम गेला तुमकां रिप्लाय दिवपाक. तेजेर हांवें पळयलां
दोगूय पंचायत हिंगा ग्लेन तिकल्यान कसलो प्रोपोजल मार्केटाचो घायना तें हांवें म्हणलोलें हांव कन्फर्म करता तेजो प्रोपोजल नाशिल्लो फायल GSIDची दाखयता की कन्सल्टंट अपॉयंट केल्लो म्हण कन्सल्टंट आयका सामकें म्हण कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केलो ना आनी वर्क ऑर्डर इश्यू केलो ना फाब्रिकाची NOC नाशिल्ली फायनान्स डिपार्टमेंटाचे अप्रुवल नाशिल्लो आनी देखून कसलें काम करूंक जाता आसलें तेणें एक मुजेर मोडें सांगलें तेणें प्रेस कॉन्फरन्सान की ना तो आयलो आनी तेणें आडायला आसतलें फाब्रिकासून हांव इतलो पावरफूल न्ही म्हाका इतले पावर आमदार नासतना म्हाका इतले पावर एक्झर्ट करूंक जाता फाब्रिकाचे फाब्रिका इज अ बॉडी वीच इज ऑफ द चर्च ऑफ एमिनंट पीपल यू कॅन जस्ट गो एंड थिंक दॅट यू आर ते तुजे कामदार म्हूण आनी तांकां सांगूं जाय दी म्हूण सो दॅट NOC वॉज नॉट इवन ऑप्टेन फ्रॉम द फाब्रिका आनी तो सांगू सोदता हांवें आडायल म्हूण हांवें कांय आडायल ना हांवें एक्चुली ग्रामसभान पासून सांगलोलें की फाब्रिका इज रेडी आनी फाब्रिका आयिल्ले म्हाका मेळपाक सांगपाक तेन्ना दिगंबर कामत आमचे बरोबर आशिल्लो तेका सांगपाक मातशें हावजान पॉयंट काड आमचो हिशोब काड सांगपाक आमचो मार्केट बेगीन कर म्हूण आनी आमी रेडी आहात NOC दिवपाक हें म्हाका सांगलें आनी हांवें ग्रामसभाक सांगलें सो हांव कितें आडावपाक कांय सोदनासलो सो दीस कायंड ऑफ अ फॉल्स स्टेटमेंट कॅन बी वेरीफायड की ते रेकॉर्डींग एंड प्रोसिडींग्स आहात हेजे ग्रामसभाचे सो दीस इज वॉट यू सी एज अ फॉल्स स्टेटमेंट नाव आय वॉन्ट टू से वन मोर थिंग इतलेंच न्ही तुमकां याद आसा आमचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचे आशिल्ले तेन्ना उचांबोड जालो असो आनी उठलो आनी आवाज केलो दॅट अंडरग्रावंड केबलिंग वॉज डन बाय मी प्रोपोजल मागीर हांवें डॉक्युमेंट काडले आनी दाखयले तेगे प्रोपोजल रिजेक्ट जालो म्हणून एक लॉज ना फोट मारपाक तेका बंद जायना आमचो क्रूज सिल्वा आमदार आसा तो तेन क्वेश्चन असेंब्लीन विचारलो स्टार्ट क्वेश्चन LAQ नंबर 61 हांव तुमकां कॉपी दिता सगळे दीन दयालाचे प्रोजेक्टाचे प्रश्न विचारला आनी थिंगा एक टेबल दिला सगळे प्रोजेक्ट गोंयचे खंयचे कंप्लीट जाले खंयचे पेंडींग कितले पर्सेंटेज आनी आमचे आल्दोनचे पळोवया आतां नंबर 51 आल्दोना रिपेर रेनोवेशन एंड रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ एक्झिस्टींग मार्केट एट VP आल्दोना दिस इज रिप्लाय बाय GSIDC proposal of 2017 year in which sanction NA not applicable actual likely date of completion not applicable estimate cost dash awarded cost not applicable contractor name not appointed and the last status of project delisted म्हणलो कितें dropped लोकां फोटो येता की तुझे proposal म्हणून you understand what I'm saying that this is on documents before the floor of the house it's in public domain so I think that people have given him rest he needs to take the rest because he is losing his mental balance and I think that he should realize that 10 वर्सां मार्केट करूंक जायना आसलो तेजे प्रोपोजल तेगे नांव कांय नाशिल्लें टेंडरींग करपाक तेको जायना आसलें आतां तो जागो जालो सडनली आनी उठ्ठा आनी बोवाड कोत्ता मातशें बोस म्हणटा हांव सांगता परत आनी one thing I want to say you can fool some people for some time you can fool some people some other time but you can't fool everyone all the time so this is something which people should know that when there are documents you need to be look at your documents and you need to make your statements don't make because o sangta to sangta kitya asle bore nahi it is not good for you not good for the constituency and not good for society too the third issue which I want to talk about is आमी आयकलां बोडगिनी चोरी जाल्ली म्हणून I am questioning the Honorable Chief Minister. What is the state of the law and order? कित्याक हांवें आयकलां दोनापावल पासून there are people who are coming hooded, wearing hood and they are coming and robbing houses.
Now this is why it is important. People have told me, लोकांनी म्हाका सांगलां आमी गेले कंप्लेन केली पुलीस स्टेशनार आनी लोक भिता ते म्हणटात भायर येयल्यार ते आर्म्ड आसात तांकां वेपन्स आसात दे वॉन्ट टू प्रोटेक्ट देमसेल्स दो दे वील हिट यू they don't know whether they come with knives, they come with iron rods, or they come with bats or sticks or even with guns. So log bita, they are having break-ins, house break-in, chori kota, and people are petrified. This is in houses. They have reached the temples. They don't even spare God. So I say this is clearly a breakdown of the law and order. And I think the Chief Minister, who is the Home Minister himself, has to answer this because it is a very serious matter. While we are at election, तुम्ही जाणात थर्ड पार्टी चतुर्थी टायमान पासून लोक गांवान वयतात घर सोडून तेन्ना चोरी जातात. नाव इलेक्शन टायम लोक घरा वयतलो इलेक्शना पासून त्या सायडीन फाटल्यान चोरी जातली. सो वॉट आय एम अपीलिंग टू द पीपल टू बी कॉशियस, मातशें केअर घेयात. But also I will tell the Chief Minister, it's your responsibility as the Home Minister. You have to balance your time to ensure that you are also looking into the state's policing and administration, and this cannot be left merely in the hands of officers. There has to be a direction, there has to be a sense of administration, and then you will have security for the people and for the state.